फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळीं? आसोच मजा सगळीं बरी आहे. म्हण आमी बी बरे आहे. आमी न्हू बेश्टी रावंडा गेलो ते सायडीन पासवे मारपाक गेलो न्ही. सो आमकां न्हू हेचें न्हू नुस्तें मेळ्ळें. नुस्त्या न्हू सारकी इतले बांगडे पळय, सारकी राश सारकी. हांवें न्हू फोन व्हरोना. फोन वयलो जाल्यार न्हू हांव तुमकां बरें शुट्ट करून दाखोवपाचें. आनी हांवें न्हू तें घेवन हाडलें हेचें असा फ्रेश सामकें रांपोण उडिल्लें दिसता. वारकाटू बेनावली मार्या हॉलाक वचता बांगडे आसा राश सारकी. थंय तुमकां दाखयता. थंय रोखयता थंय बांगड्या राश. हे बांगडे हाडले आनी फ्रेश सारके. आतां हांव न्हू ते बांगडे न्हू कितें करता न्हू कटलेट करून दाखयता तुमकां. कितें करून कटलेट करता नुस्तें आसा राश सारकी आख्खी आनी तेच हाडलो न्हय आनी हें हाडलें. कितें जाणा तूं दाखयता चय. आनी एक आठ न्हू हांवें न्हू हरचें मोतयाडां गेला. थंयचें मोतयाडां थंय आसा फ्रेश सारकीं मोतयाडां. इतू नुस्तें आसा सारकें पडलो सारकें चोडो नुस्तें पडलां चय. सा फ्रेश सामकीं मोतयाडां चय. मातशी मोटी आहाय म्हूण गेलीं. एक्चुली बारके बरी लागताय म्हळ्यार ही बी बरी आहाय चय. आसता न्हय फ्रेश सारकी. आतां हीं कितें करपा रवा बी बरो लायन भाजून बरी खावपाची बरी लागताय ती. आनी बांगडे बांगड्या करता कटलेट करता. हांव कितें करून कटलेट करता तुमकां दाखयता. ओके धुयता बरें बांगडे आनी हांव हेच न्हू कटलेट करता. आनी हांव हें न्हू मुगे घोवा दिवपाना कित्याक तेका बरो न्हू तें ऑपरेशना लागून. सो हांव तेका लागून तें हांव हें करतलें. तें दुसरें नुस्तें हाडलां आहा तें करतलें तेका लागून. हें हांव बरें धुयता पयलें आनी मागीर एक साफ करता. सो फ्रेंड्स, आतां हें धुयले बांगडे सगळे. आतां हांव न्हू कितें करतलें जाणा तूं बॉयल करून दवरता. सो हांव गॅसीचेर दवरलें आनी हांव तितून घातलें थोडेंशें मीठ घालता थोडेंशें. आनी घालता हळदी पावडर. तसो हळदी पावडर घालता आनी हाका बरो एक बॉयल जालें म्हणटकच मागीर तें हांव बॉयल करून हें मागीर हांव कितें करता जाणा तूं बंद करून दवरता धाकून. आनी हांव बॉयल येवपासून हांव रावतलें. आनी मागीर हांव बॉयल येयलें म्हणटकच जालें तितून मांस काडटलें. पयलीं हांव धांपून दवरता बॉयल येवपा जाय तेका. सो फ्रेंड्स, मुगेले जाले बांगडे रेडी हे चोय बॉयल करून रेडी जाले. आतां न्हू तेंचे न्हू कितें करपा जाय तूं हें न्हू हांवें उदक बी भायर मारलें तेंचें. आनी तेंचे आतां अशें करून न्हू मांस काडपाची सारकी. मांस काडून सेपरेट करपाची. कांट बी घायनाकाय हांव फकत मांसां काडें. हें सगळें न्हू मांस काडून न्हू हांव न्हू तुमकां मागीर मेळटा दाखयता कितें करपाचें. आतां हें सगळें मांस काडलें. आतां हांव कितें करता जाणा तूं हें मांसा न्हू हें केलें कांटे बांटे काडले सगळे. आतां हांव तितून एक घातलें एक टोमाट आनी 2 घातो कांदे आनी एक चिली घातलें बारीक कट करतलें आनी हितून मिक्स करतलें. आनी हांव मागीर तुमकां दाखयतलें. आतां हितून सगळें मिक्स केलां. एक कांदो घायला आनी एक टोमाट घायला आनी जितें मिरसांग घायला. आतां हांव कितें करता हें मिक्स करता अशें करून दवरता न्ही. आनी तुमच्यान जाता न्हू लिंबू घालपा जाता. ओके. आनी न्हू म्हाका न्हू मसालो न्हू हाटलो आहा. सो ते मसाल्यान न्हू आलें आहा मागीर लसूण आहा तिखी कालाफुरां आनी जिरें आनी ते सगळे मसालो घालून हांवें तें पेस्ट करून दवरलेलो. सो तो मोको आहा हांव तो हितून मिक्स करतलें. आहा तो हांवें तो गेले ते पाटें हाडून दवरलेलो. सो तितून हांव हें करतलें. आनी हांवें न्हू तितून न्हू इनार घायलोली इल्लीशी कळटा न्हू. सो आतां हांव हितून आनी लिंबू घालपाना. सो तितून इनाग्र आहा न्हू. सो तेका लागून हांव तो मसालो घातलें. ओके. सो तें सगळें हाडून दवरलो हांवें तिखी कालाफुरां ती सगळीं. आतां हांव तो हितून मिक्स करता दाखयता. ते मुगे मसालो
हाचो हांवें तो न्हू वांटून दवरलो तो न्हू गेले ते पाट हांवें तो एकलापा बीफ केलो न्हू सो तेतून तो उरलो तो सो आतां हांव तो हितून घाता मिक्स कोता हितून सोगलें आहा तिकी कालाफूर आहा लसूण बसून सोगलें आहा सो आतां हांव तो हितून घालून मिक्स कोता घातलें हिदी कोथमीर बी घातलें आनी एक बटाट घातलें मोटेलो हितून मिक्स करपा ओके आनी मिठा बी तुमचोय हें आहा तुमकां मिठा बी जाय जाल्यार कित्याक हांवें बांगड्या मीठ घायलो न्हू सो तेका लागून बांगड्या मातशें बेजूलो आनी न्हू कांट मातशें सांबाळ्याय आं सारकें कित्याक कांट सारकें साफ कोराय कित्याक भुरगीं आसताय न्हू भुरग्यां बी लागोन मागीर थाळ्या बी लागोत म्हूण सो तेका लागून कांट्या मातशें सिटीत दवराय आनी मागीर बरे भाशेन साफ कोराय तेंचो अशें करून कांटे आसताय जो एक उत्ता कांटो सो ते कांट्या मातशें सिंदान हें कोराय सो फ्रेंड्स म्हाका मिठा मातशें उण लागला सो हांव एक मॅगी घातां एक मॅगी घालें आनी न्हू चय कोथमीर घालपाची भरपूर आनी न्हू हांवें दोन न्हू बटाट बॉयल केलोले चय दोन बटाटे खातोले हेमी भुरग्यांनी सो हे बटाट बॉयल केलोले ते हांव बटाट हितून घातां मातशें हांव तें मॅश कोतालें आनी घातां आनी अशें करून मागीर मिक्स कोतां बटाट हांवें केला मॅश केला आतां हांव हितून घालून तो मिक्स कोतां कालोयतां आनी न्हू जायत जाय न्हू हेगे पाट न्हू म्हाका न्हू अशें करून पेरंट्स आसताय ती न्हू मिन्स अशें करून इस्कलागो पासून इचाताय सो आमगे केन्ना क्रॉकेट्स बी कोत्ता दोन आमगे फुट्टाय म्हूण मिन्स अशें करून फ्राय कोत्ता दोन मिन्स तुगे फुटना अशें करून मिन्स केन्ना अशें करून इचाताय ती मुकोडे केन्ना तुगे फुट्टाय हांव म्हणटा ना मुगे फुटनाय कित्याक ती केदो फुट्टाय ती जाण तूं केन्ना न्हू केन्ना कोता कितें कोता न्हू तेदो न्हू एक बटाट घालपा जायो मिक्स करपा जायो सो तेदो तुगे ती फुटोवंक पावनाय कळ्ळें न्हू सो बटाट घालून मिक्स केलें जाल्यार बरें जाता इवन क्रॉकेट्स पासून कोत्ता तेदो न्हू बटाट घालून मिक्स कोरें आनी क्रॉकेट्स कोरें ओके आतां न्हू म्हाका न्हू लिंबू ना म्हूण हांवें न्हू इनार घायलें आं हितून म्हळ्यार ती मुगे पयलीं मसाले आसलो न्हू हांवें हाडून घायलो तेदो न्हू सो ती हांवें तो मसाला हितून मिक्स केलो न्हू सो तेका लागून हांव विनेगर आनी उडोवपा ना कित्याक हांवें टेस्ट करून चोयला तो सारको आहा टेस्टाक मीठ बीठ सारकें आहा तितून सो आनी कांय घालपाक गरज ना आतां फकत उरलां फ्राय करपाचें हें कोण रेडी करून थंयसून बारीक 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 कांटे आसताय मातशें सिटीत दवराय कांट्याचे कांटे मातशें काडे अशें करून तुमकां मेळटाय न्हू हाती लागताय न्हू जाल्यार काडे न्हू कांटे न्हू फ्रेंड्स सगळें न्हू अशें करून न्हू रेडी करपाचें थंय सगळें अशें करून आतां हें केलां न्हू ते भाशेन न्हू रेडी करपाचें आनी हांव न्हू हें तुमकां सगळें जालें म्हणटकीर दाखयता मागीर कितें करपा तें आनी कितें करपा तें दाखयता जसो घे अशें करून हातीचें घे कांटे आहाय एक एक कांटो आहा सो अशें करून घे आनी अशें करून करें अशें करून तुमकां जाय तसो शेप दियाय ओके हांव अशें करून कोता म्हाका ही शेप लायक जाता सो हांव ही शेप कोता अशें करून करपाचें बरें तें बरें दिसताय चलपा आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता फ्राय करता ते दोन सो आतां मुगेले दोन जाले रेडी करून मागीर हांव ते सगळे कोतोलें रेडी कोतोलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतलें कितें करपा तें ओके हांवें कोन्न रेडी केले सगळे आतां हांव न्हू कितें करता जाणा एक एम्प्टी प्लेट घेता आनी तितून एक न्हू तांतें सो तांत न्हू हांव तितून न्हू फोडटा तांत फोडटा आनी येदेशें घालता मीठ तितून येदेशें घायलें मीठ येदेशें घायलें मीठ आतां मीठ मान तें तांतें हांव न्हू मातशें मान घेता सो तांतें हांवें मारलें आतां हांव कितें करता जाणा तूं ही न्हू बांगड्या न्हू कटलेट घेता आनी हांवें न्हू चोय रवा घेयला दाखयता तुमकां कितें करपाचें चोय बांगड्या न्हू कटलेटू चोय हितून घालता आनी मागीर रवा बुडयता अशें करून अशें करून हें न्हू सगळीं कोण न्हू हितून बुडोवपाचें तांतें हांव घालपाचें मागीर हितून घालपाचें
आनी मागीर फ्राय करपाची. पिचो हे फ्रायींग पॅन दवरल्या गरम जावपाक. सो हांव तितून तेल घाता आनी हांव तितून कोण हांव तें हितून घातलें फ्राय करपाक. तें जाता तितलें हांव आनी हितून घाता. आतां हांव न्हू हेचो लायलो आहाय ते न्हू हितून घाता फ्राय करून. आनी हांव न्हू स्लो गॅस केलो आहा कित्याक ते दुसरे आहाय तेय म्हाका लावपा जाय आनी. तर फ्रेंड्स आता मुगेले आतां हे घायले हांवें कायलीचे. सो आतां न्हू टर्न करता न्हू गोल्डन ब्रावन केले म्हणटकच मागीर ते सगळे घातले रेडी आमगेले. भाजता स्लो गॅसीचेर दवरला कित्याक ना लासप न्हू. तशें जालें आतां बांगड्यांचे काटलेच्यो रेडी खावपा रेडी. ओके. इफ तुमकां जर आमगे चॅनल लायक जाता लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्राईब करें. थँक्स फॉर वॉचिंग. आनी न्हू हांवें तुमकां न्हू मसालो तितून न्हू जिंजर आहा, गार्लीक आहा, काली मिरी आहाय, मागीर दालचिनी आहा, तें सगळें आहा तो पेस्ट करपाचो हितून घालपा मिक्सरान घालपाचें आनी तितून हें घालपाचें इनार घालून वांटिलो तो पयलो कळ्ळें तुमकां न्हू. आनी 2 हांवें जिते मिरसांग उडयलो तितून तो पेस्ट तुमी तितून घालपाक जाता कित्याक तो पेस्ट म्हाका आहलोलो पयलो तेका लागून हांवें तो दाखयलो ना. सो तोच हांवें घायला तितून. ओके. तितून तुमी घालें